हे मागो पक्षाचे आन्सर ते म्हजे आन्सर म्हजे आनी वेगळे कितें तुमचे म्हजेर काय करून ना तुमचे नाव घेता तुम्ही पर्सनली टीका केला म्हजेर काय करून ना त्याने पर्सनली टीका केला की तुमचे तुमका एक्सपोज करतलो करून म्हाका हांव 20 वर्सांचे राजकारणांत आसा कितलो एक्सपोज केलो कोणी ती भाशा वापरून राजकारणात फुडें वचपाचो प्रयत्न ताणें करूं नये अशें म्हजें मत आसा. ताणें नवो पक्ष स्थापन जाला तांकां रजिस्ट्रेशन बरें मेळ्ळां ताणें बरें कार्य करचें आनी दाखोवचें लोकांक कितें गोंयच्या लोकांक बरें कार्य करचें सत्ता मेळोवपा खातीर प्रयत्न करचे कारण तेजे कडेन बरे बरे युवक आसा ते युवकांक बरें मार्गदर्शन दिवचें आनी गोंयांत तरी गोंयकारां खातीर बरें काम करचें इतलें काम. तेणे कितें म्हटलं की जर तूं आपल्या अगेन्स्ट जर कितें उलयलं म्हाका अगेन्स्ट उलोवपाचें कितें आसा एक्सपोज करतले म्हाका अगेन्स्ट उलोवपाचें कितें आहा तेजे कडेन सांग हांवें एक्सपोज करपाक ताणें म्हाका कितें केलां हांवें ताचें कितें केलां तो म्हाका एक्सपोज करता एक्सपोज म्हणजे कितें तो सांग हांव त्याची भाशा ताकाच विचारा न्ही त्याची भाशा ताका विचारा न्ही एक्सपोज म्हणजे कितें तेच कळना म्हाका पयशे घाल्या कितें आनी कितें केलां कितें आय डोंट नो व्हॉट इज एक्सपोज म्हणजे पण तुम्ही असं म्हणपाक शकता कितें एक्सपोज करपाक अरे पण एक्सपोज करपाक म्हाका कोणा चॅलेंज दिवपाचोच ना राजकारणात चॅलेंज दिवन राजकारण आमी राजकारणात कितें आयल्या समाजात कितें तरी गोंयांत धरपाक गोंयांत कितें तरी बरें करपाक आयल्या गोंयचो विकासाक आमी हातभार लावपाक आनी गेले 20 वर्सां आमी तें काम करीत आसा. आमी हर एक तरेची भाशा आमचे कडेन ना. आमी जे आयल्या राजकारणात त्या मगो पक्षाच्या नांवार ते बहुजन समाजाच्या हिता खातीर आमी आज ह्या राजकारणात पुन्हा ह्या पक्षात आज पासून रावल्या गेली 20-25 वर्सां आमी पक्ष म्हणटा तो बदलूं ना उजयोय मारूं ना खंय आनी हे बरें करपाक आयल्या तुका आनी हेका बोट दाखोवपाक आमी येवना. लक्षांत दवरात आमी कोणाक बोट दाखोवपाक किंवा कोणाक एक्सपोज करपाक किंवा कितें म्हणपाक आमी येवना. आमी आमच्या सारक्या राजकारण्यांनी ह्या गोंयच्या लोकांचे प्रश्न तडीक करपाचो प्रयत्न करपाक आनी त्या खातीर प्रत्येक राजकारण्यान वावुरपाक जाय हें आमचें मत. ती भाशा आमकां कळना ती भाशा राजकारणा भायर वता